तर आम्ही आता आमचे नेक्स्ट प्रवक्त्याक आपयता त्यांचा एक्सपिरियन्स आणि काल तेमी ज्या हिशोबाने जे चल्ला त्या हिशोबाने मोरजे खून जालो, सालिगांव खून जालो, ते जे पोट तिडकीन उलयले ते बरें दिसलें. कित्याक तेंचे उलयतकीर एक कळ्ळें, द रियल स्ट्रगल इज नॉट अगेन्स्ट पॉवर बट अगेन्स्ट दोज हू एक्सेप्ट इट ब्लायंडली. करंटली ते काल जे उलयला न्हू, आमचो हो मातसो हे जाला ब्लायंडली चड हें करता. ते काल उलयले आनी तेंचे हांव तांकां आपोवपाक म्हाका बरें दिसता, कित्याक ते आपली स्वताची नोकरी सोडून तेमी ते हितून गेल्ले आसा. सो हांव किशोर नायक सराक आपयता, तेमी आपली 2 उतरां सांगपाची. सगळे मानेस्त हांगासर उलयले. हाचो विशय आहा खरेंच गोंयांत फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा काय कितें. आतां फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणटकच तो विशय हो आमकां नागरीक म्हणून दर एकल्याक लागताच, म्हणून म्हाका स्पेशल लागता. कारण एज अ जर्नलिस्ट आमी जे जर्नलिजमाक 4th इस्टेट म्हणटात, खूब जाणां पत्रकारांकूय खबर नासतलें की 4th इस्टेट, 5th इस्टेट, ती इस्टेट खंयच कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्ली ना. ह्याच फ्रीडम ऑफ स्पीच ह्या एका अधिकाराच्या नांवाचेर आयज ही पत्रकारिता आनी मिडिया ही उबी आसा. आनी त्या खातीर फ्रीडम ऑफ स्पीचीचेर जेन्ना घालो जाता ताचो पयलो बळी हो ही 4th इस्टेट आसता, जर्नलिजम आसता. आयज दुर्दैवान अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य, फ्रीडम ऑफ स्पीच ह्या विशयाचेर आयज हांगासर ही बसका जाता. ह्या बसकेक जरी मिडियाक ऑफिशियल आमंत्रण वचोंक ना, तरी मिडियाक हाची गोंयड्यान कितें चल्लां तें सगळें खबर आसता. पूण असल्या मिटिंगेक ती मिडिया येवची ना, मेन स्ट्रीम मिडिया येवची ना, कारण ती फ्रीडम ऑफ स्पीच हो आपलो अधिकारूच विसारलेली आसा अशें दुर्दैवान म्हणचें पडटा. स्वप्नेश शेल्लेकराच्या बाबतींत कितें जालें हें सगळ्या मानेस्तांनी हांगासर एक्सप्लेन केल्लेलेच आसा. हो विशय फक्त स्वप्नेश शेल्लेकराचोच ना, हो विशय दर एका नागरिकाचो आसा. आयज प्रत्येक नागरीक आपल्या अधिकारा खातीर, आपल्या हक्का खातीर, आपल्याचेर जावपी अन्याया खातीर, इंडिव्हिज्युअल आपल्याचेर न्हू तर आपल्या गांवाचेर, आपल्या गोंयचेर जावपी अन्याया खातीर आयज नागरीक उलयता जाल्यार ताचें तोंड बंद करपाचो प्रयत्न हो ही सिस्टम करता. स्वप्नेश शेल्लेकराचो विशय जो आसा, आयज आमी ताचे उपकार मानपाक जाय. खरें म्हटल्यार पत्रकार म्हणून जें काम आमी करपाक जाय ताच्या दोबरात बरें काम म्हटल्यार कठीण विशय हे सोप्या भाशेन सर्वसामान्य लोकांक समजून दिवपाचें काम हे स्वप्नेश शेल्लेकर करता. स्वप्नेश शेल्लेकरा खातीर आमकां पत्रकाराकूय रिजनल प्लॅन म्हणजे म्हटल्यार कितें, कन्वर्जन कशें जाता, जमनीचे वेगवेगळे प्रकार कशे असतात, टेनन्सी म्हटल्यार कितें, मुणकारियल अधिकार म्हटल्यार कितें, ह्यो सगळ्यो गजाली जर गोंयकारांक, सामान्य गोंयकारांक जर कोणी व्यवस्थीत पद्दतीन समजून दिल्यो जाल्यार त्यो स्वप्नेश शेल्लेकरान आपल्या त्या व्हिडिओंतल्यान समजून दिल्यो. त्याच पद्दतीन आपले व्हिडिओ, ताका लागपी कंटेंट, ताका लागपी प्रूफ, डॉक्युमेंट ह्या सगळ्या आधाराचेर स्वप्नेश शेल्लेकर वेगवेगळे विशय हे लोकां मुखार मांडत असतात. टायगर रिझर्व हो खूप महत्वाचो विशय. खरें म्हटल्यार टायगर रिझर्वाचेर जो व्हिडिओ स्वप्नेश शेल्लेकरान रिलीज केल्लो, त्या व्हिडिओक जर बाय करिना शिरोडकर जे कंप्लेनंट आसा ते लॉ ग्रॅज्युएट अशी माहिती म्हाका मेळटा. आतां ते लॉ ग्रॅज्युएट जाल्यार ते लॉ ग्रॅज्युएट फक्त कंप्लेंट करपाकूच लॉ ग्रॅज्युएट? तांणी खरें म्हटल्यार स्वप्नेश शेल्लेकराच्या व्हिडिओ कावंटर करपाक जाय आसलो, तांणी व्हिडिओ काडपाक जाय आसलो आनी सांगूंक जाय आसलें की गोंयाक टायगर रिझर्व कित्याक उपकारना, टायगर रिझर्व जर जायत जाल्यार कसो लोकांचेर अन्याय जातलो, पर्यावरणाची कशी हानी जातली आनी गोंया खातीर टायगर रिझर्व हो सस्टेनेबल ना हें तांणी जर पटोवन सांगलेलें जाल्यार गोश्ट वेगळी आसली. पूण तांणी प्रिफर केली कंप्लेंट करपाक आनी कंप्लेंट केल्या वदळ क्लॉड सरान सांगलें 645 कंप्लेंट आनी 645 FIR इतलो इन्स्टंट एक्शन पुलीस घेता म्हणटकूच आनी सांगपाचें कितें. आयज दुर्दैवाची परिस्थिती, डेमोक्रेसी भितर डायलॉग जावपाक जाय, डेमोक्रेसी भितर कावंटर जावपाक जाय, डेमोक्रेसी भितर डिबेट जावपाक जाय. आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच विदाउट हर्टिंग युअर सेंटिमेंट्स ऑर विदाउट वायोलेटिंग द लॉ, फ्रीडम ऑफ स्पीच प्रत्येकाक आसा. तूं उलयता तेका हांवें म्हाज्या
उलोवण्यांतल्यान काउंटर करपाक जाय. दादागिरी रामा काणकोणकराक मारला तशा पद्दतीन फिजिकल एसॉल्ट आणि अशा पद्दतीन पुलीस प्रेशर घालून तुम्ही फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन बंद करपाक शकना. आयज आमचो इतिहास जर तुम्ही पळयशात जाल्यार ह्याच फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशनाचो ज्या ज्या लोकांनी वापर केला आणि आवाज आपलो बुलंद केला त्याच लोकांची वळख आयज इतिहासान आहा. जे वोगी रावन जे सोंसतात ते कोणूच इतिहासान नोंद जाल्लेले ना. आणि त्या खातीर गोंयच्या बाबतीत गोंयचो इतिहासूच जर आमी पळयत जाल्यार ह्या गोंयान गोंयकारांनी ह्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशनाचो तेवूय वेळार पोर्तुगीजाच्या वेळारूय वापर केल्लो आतांय करतले आणि ह्याच्या फुडें हो वापर गोंयकार करत रावतले. तो कोणूच बंद करपाक शकना. जेन्ना सरकाराक आपल्याचेर जावपी टिका सहन करपाची सहनशीलता उरना तेन्ना समजपाचें की ह्या सरकाराचो कार्यभाग सोंपला म्हणून ह्या सरकाराचें घट्टाण हें आतां सुरू जालां म्हणून. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हो डेमोक्रेसीचो सगळ्यान व्हडलो अधिकार जो आमकां दिल्लो आसा. आयज फक्त ही गोंयची परिस्थिती न्हू, आयज पुराय देशान अशा पद्दतीन आयज जे जे लोक आपल्याचेर जावपी अन्याय आपल्या राज्याचेर देशाचेर जावपी अन्याय ह्या विरोधात उलयता त्या लोकांक चेपपाचे प्रयत्न आयज जायत आसात. दुर्दैवान पुलीस ऑथॉरिटी ही तांकां बळी पडलेली आसा. आयज गोंयान जावपी क्रायम गोंयान जावपी वेगवेगळ्यो केसी लँड ग्रॅबिंगाच्यो केसी ताचेर एफआयआर रजिस्टरूच जायनात. पुणून अशा प्रकरणांत रोखडेच एफआयआर रजिस्टर जातात. त्या पुलिसांकूय आमची विनंती, त्या पुलिसाचोय फुडार आसा, त्या पुलिसाच्योय फॅमिली ह्या गोंयांत रावतात, तेवूय पुलीस आमचे गोंयकार. आणि ह्या गोंयकारपणाक हे गोंय राखपाक जे मनीस वावुरतात त्या मनशाच्या विरोधात हे सरकार तुमकां यूज करता आणि ह्या गोंयकारांक वगी करपाचो प्रयत्न करता. हे प्रयत्न तुम्ही हाडून उडोवपाक जाय. तुम्ही सिंगम आणि व्हडले पिक्चराच्यो गजाली सांगतात. आमी पिक्चरांनी पुलीस कशे असतात ते आमी पळयतात. पूण इन रियालिटी एक तरी सिंगम तयार जावचो ज्या सिंगमान ह्या सरकाराच्या मंत्र्यांक सरळ तोंडार सांगपाचें की तुम्ही जे कितें आमकां सांगता ते करपाक जावचें ना म्हणून. चडान चड जातलें कितें? चडान चड काणकोणा वयतली ट्रान्सफर नाजाल्यार पेडण्यां वयतली ट्रान्सफर. ह्या काणकोणच्या आणि पेडण्याच्या ट्रान्सफरीक तुम्ही जर भियातात जाल्यार मागीर कितें उपयोग आसा? आयज म्हाका दिसता पुलिसांनी जागे रावचे पडटले. पुलिसांक ह्यो सगळ्यो गजाली पसंत आसात अशेंय ना, पूण आयज तांकां इन्स्ट्रक्शनां फॉलो करून हे सगळ्यो गजाली करच्यो पडटात. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ह्या गजालीक गोंयांत खूब महत्व आसा आणि ह्या टप्प्याचेर आयज गोंय काबार जावपाच्या परिस्थितीन येल्लें आसा. आमी एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय. 1947 आमचो भारत स्वतंत्र जालो आणि 1961 आमकां गोंय लिबरेशन मेळ्ळें. 14 वर्सां आमकां कित्या खातीर वाट पळोवची पडली? तर 14 वर्सान जे त्या वेळार लिबरेशन मुवमेंट सुरू जालें. आयज जसो सोशल एक्टिविस्ट आयज जागो जावन गोंय राखपा खातीर वावुरता तशाच पद्दतीन त्या वेळार गोंय लिबरेट करपाक कितलेशेच गोंयकार भायर सरलेले. त्यावूय गोंयकाराक अशाच पद्दतीन एक्स्टॉर्शनीट त्या वेळार आमचेच गोंयकार म्हणटाले, पोर्तुगीजाय म्हणटाले. आयज तशेंच एक्स्टॉर्शनीट आमकां सोशल एक्टिविस्टांक म्हणटात. परिस्थिती कांयच बदलूंक ना, परिस्थिती तीच आसा. त्या खातीर आमकां 14 वर्सां वाट पळोवची पडली. पूण आयज गोंय राखपाक जर आमी ती 14 वर्सां वाट पळोवया म्हणशात जाल्यार 14 वर्सान गोंयचें घट्टाण जातलें. गोंय आमकां कांयच उरचें ना आणि गोंय राखप ही आमच्या प्रत्येक गोंयकाराची जबाबदारी आसा. आणि ते जर राखतलो जाल्यार आमकां तोंड उगडचें पडटलें. आमकां तोंड उगडून कितें बरोबर आणि कितें चूक हें उलोवचें पडटलें. तुमी वगी जर रावशात जाल्यार हे मनीस गोंय काबार करत रावतले. आणि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशनाचो वापर उपेग दर एका गोंयकाराक करचो पडटलो. फक्त कांय मोजकेच लोक जे वावुरतात तितल्या पुरतीच हे मर्यादीत आसपाक जायना. प्रत्येकान आपलो फ्रीडम ऑफ स्पीचाचो वापर करचो पडटलो. प्रत्येकान आपल्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशनाच्या अधिकाराचो वापर करचो पडटलो. तो जर केलो जाल्यारूच आमी गोंय राखपाक शकतले. आयज खरें म्हटल्यार सोशल एक्टिविस्टांचे आमी उपकारी आसपाक जाय. ते ज्या तरेन आयज वेगवेगळे विशय घेवन झगडटात झुजतात तेंचेर वेगवेगळे आरोप जातात. सोशल एक्टिविस्टांचेर आरोप जातात. सोशल एक्टिविस्टांचो पयलो प्रश्न करतात, बाबा तुजें पोट कशें भरता, तुजो धंदो कितें, तूं उठ सूट व्हिडिओ काडटा, तुजी नोकरी कितें? अरे होच प्रश्न जर आमी पॉलिटिशियनांक करत जाल्यार कितें? पॉलिटिशियनाचो धंदो कितें? जो मनीस भांगराचेर भांगरा देवाक घालता तेचो धंदो कितें तो आमकां सांगचो ताणी. जो मनीस आयुर्वेदिक डॉक्टर, चीफ मिनिस्टर आयुर्वेदिक डॉक्टर म्हणून तो सस्टेन जाता त्याचो एक्स्ट्रा दुसरो धंदो कसलो तोय आमकां सांगचो. प्रत्येक मनशाच्या
उत्पन्नाचो स्रोत कितें हे तुम्ही जर सोशल एक्टिविस्टांक विचारतात जाल्यार जनता म्हणून आमी तुमकां विचारतात. तुम्ही सरकारान येतकूच तुमचें उत्पन्न हे 200-300% वाडटा. सरकारान रावन तुम्ही बिजी सरकार चलोवपाक तरी तुमचो धंदो तेजीन चलता. केन्नाच कोणाचो सरकारान गेल्लो तो धंदो बुडलो अशें आमकां आयकपाक मेळना. हें कशें घडटा त्यावूय प्रश्नाची उतरां तांणी दिवची पडटलीं. आयज जो मनीस गोंय राखपाक भायर सरला तो मनीस उपाशी रावचो ना. त्या मनशाक खंयसून ना खंयसून तरी कोण ना कोण तरी पावता. त्या खातीर त्यांच्या उपासपणाची काळजी कोणीय करपाची न्हू. त्यांचो धंदो वेवसाय कितें आनी ते पोट कशें भरतात तेंचें पोट भरत रावतलें. तुम्ही जी पोटां फुगयल्यात आमचें गोंय लुटून ती पोटां आमकां फोडची पडटलीं. आनी जो मेरेन आमी ती पोटां फोडिनात तो मेरेन आमकां गोंय राखपाक मेळचें ना. स्वप्नेश शेल्लेकार एकटो ना. स्वप्नेश शेल्लेकाराच्या फाटल्यान पुराय गोंयकार आसात. आयज दर एक गोंयकार हांगासर हजर जावन ताका आपलो पाठिंबो दिवपाक शकना. मॉरली स्वप्नेश शेल्लेकाराक पुराय गोंयांतल्यान सपोर्ट आसा. ज्या तरेन खरें म्हटल्यार हसपाचें लज दिसपाक जाय ह्या सरकाराक. ज्या तरेन रिलिजियस सेंटिमेंट्साचो आधार घेवन स्वप्नेश शेल्लेकाराचेर तो FIR रजिस्टर केलो. गोंयांत टायगर रिजर्व जावपाक जाय ही सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची भुमिका आसा. गोंयांत टायगर रिजर्व जावपाक जाय हो हायकोर्टाचो डिसिजन आसा. मागीर स्वप्नेश शेल्लेकाराचें कितें चुकलें. आमची देवी ही ताचें वाहन वाघ आसा. आयज वाघाची कितल्याशाच गांवांनी पुजा करतात आमी. तुमकां जर देवी मान्य आसा जाल्यार ते देवीचे वाहन वाघ कित्याक तुमकां मान्य ना. आयज दुर्दैवाची गजाल आमचो TCP मिनिस्टर आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे हो एक बरो फोटोग्राफर नेचर फोटोग्राफर. आयज तो वेगवेगळ्या फॉरेन कंट्रीन वचून खंय वाघ दिसता काय म्हणून सोदीत आसता आनी ताचे फोटो मारता आनी तो आपल्या सोशल मिडियाचेर घालता. अरे तुज्या घरा फुड्यान जर वाघ येता जाल्यार तुका आनी भायर कित्याक वचपाक जाय. तुझे कॅमेरा घे आनी ते 70नीच भोंव आनी वाघाचे फोटो मार. वालोर तुका. तू हांगासर वाघ नाका म्हणटा आनी फॉरेनाक वचून तू वाघाचे फोटो मारता. ही सगळी फकाणां चल्ल्या. ही फकाणां आमी गोंयकारांनी वळखपाची गरज आसा. आयज इतले लोक स्थलांतर करचे पडटले. इतल्या लोकांक गांव सोडचे पडटले. तुमकां जर इतलीच हिम्मत असली जाल्यार स्वप्नेश शेल्लेकाराच्या त्या व्हिडिओचेर तुम्ही तो डाटा रिलीज करपाक जाय आसलो की कितल्या लोकांक टायगर रिजर्वा खातीर तुमकां स्थलांतर करपाचें पडटलें आसलें. हें कांयच करिनासतना तुम्ही रिलिजियस सेंटिमेंटाचेर उलयता. रिलिजियस सेंटिमेंटाचेर जर तुम्ही उलयता आनी तुम्ही जर स्वप्नेश शेल्लेकाराच्या अगेन्स्ट जर FIR रजिस्टर केल्लो आसा जाल्यार जे नालायक आमदार नालायक देश हलकट आमदार ज्यांच्यानी देवा समोर सोपूत घेतलेलो देवाची फकाणां केली अपमान केलो पुराय गोंयांत पळयलें त्या विरोधात त्याच स्वप्नेश शेल्लेकारान पुलीस कंप्लेंट केलेली त्याच पणजी पुलीस स्टेशनाचेर जाल्यार ताचेर कित्याक FIR जायना. रिलिजियस सेंटिमेंट जर तुम्ही म्हणटात जाल्यार रिलिजियस सेंटिमेंट त्या विशयान रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट जाल्लेले आसात. ताचेर कित्याक FIR जावना. हाचेर कित्याक FIR जाता. लज धरात. म्हाका दिसता बाय करिना शिरोडकर हे भुरगें आसा. ताका बरो फुडार आसा. बरो फ्युचर आसा. गोंया खातीर जर ताका काम करपाची इच्छा आसा जाल्यार तांणी बरें फुडें सरचें. पूण असल्यो फोटींग कंप्लेनी करून जो गोंया खातीर वावुरता त्याच्या विरोधान आपलो वापर करपाक तांणी पॉलिटिकल पार्टीक दिवचें न्हू हाची हांव विनंती करता. आनी आमी लोकांनी ही कंप्लेंट फाटी घेवपाक प्रेशर घालच्या परस आय अपील टू करिना शिरोडकर बाय प्लीज यू गो टू द पुलिस स्टेशन आणि ती कंप्लेंट तू फाटी घे. ती कंप्लेंट फुडें मुखार वचोन अशा पद्धतीन स्वप्नेश शेल्लेकाराक सतोवपाचो प्रयत्न जो चल्ला तो बंद पडपाक जाय. तू एक गोंयकार. तुका जर खरीच गोंय बद्दल जर मोग आसा जाल्यार ती फटींग कंप्लेंट फाटी घे आणि गोंया खातीर फुडें सर. तुजी लिडरशीप ही गोंय राखपाक वापर. गोंयची पाड घालपाक वापरूं नाका. आय अपील टू ऑल गोवन्स सगळे गोंयकार स्पष्टपणान उलोवपाक शिकात. कितें बरोबर कितें चूक हें सांगपाक शिकात. तुम्ही जर वोगी रावशात जाल्यार तोंड आसून सुद्धा हेच्या फुडें तुम्ही उलोवपाक शकचे ना इतलें हांव सांगता. वी आर फुल्ली विथ स्वप्नेश शेल्लेकार. स्वप्नेश शेल्लेकारा सारक्या लढवय्या मनशां बरोबर आमी आसतलेच आनी आमी आसपाकूच जाय. आनी एक स्वप्नेश शेल्लेकर न्हू आमकां गांवां अशे 1000 स्वप्नेश शेल्लेकर उबे करपाक जाय जाल्यारूच आमी गोंय राखपाक शकतले. थँक्यू व्हेरी मच.